कालूच अशें कळ्ळां की जिल्हा पंचायत निवडणूक जी आसा ती इमिजिएट घेता म्हणून बरी गजाल आसा, जावपाक जाय. पूण त्या प्रमाणे कॉन्स्टिट्यूशन आनी एक्ट हेच्या प्रमाणे जे कितें सांगलां तेंय जावपाची आवश्यकता आसा. आनी कॉन्स्टिट्यूशना प्रमाणे हे सगळे जे प्रोसिजर आसा ते 22 मार्चाक सोंपिल्ले आसा. आनी हे प्रोसिजर जे सोंपना ते जर पळयत जाल्यार सगळ्यो गोश्टी परत रिस्टार्ट करपाच्यो काय कितें हेचे विशीं इलेक्शन कमिशनान सुतोवाच करपाची गरज आसा. नाजाल्यार एवरीबडी वील टेक दीस फॉर ग्रँटेड. हें जावपाक जायना. सरकाराच्या माध्यमांतल्यान ही निवडणूक तांकां आसा जशी बंद जाला त्याच तरेन ती चालू जावपाक जाय. म्हणजे 23 तारखेचें मतदान आशिल्लें तें तितलेंच बंद जालें. तें फक्त मतदान तितलें करपाचें. पूण हाजो फायदो गैरफायदो सरकाराचे जे घटक पक्ष आसा ते घेतले ह्या बद्दल दुमत ना. कारण काल एक साऊथ गोवा कोर कमिटीची मिटींग जाली एका पक्षाची म्हणल्यार आनी ताणें सांगलां हें इलेक्शन एका दिसा पुरतें मर्यादीत दवरून कंप्लीट करपाचें. आनी त्या खातीर प्रत्येक घराघरांत 5 किलो फोव, 1 किलो गोड आनी 2 गोश्टी आनी कांदे 3 किलो. म्हाका कळना दिवाळेक म्हूण कांदे वाडटा काय म्हणून, पूण कांदे आसा अशें म्हणून कळ्ळें म्हाका. हें जर अशें आसा आनी त्या खातीर जर ते इलेक्शन घेता आसत जाल्यार इट इज अ गंभीर गोश्ट आसा. आनी हें बरोबर न्हय. आमचे कार्यकर्ते काम करताले ह्या बद्दल दुमत ना. पूण सबंद गोंयच्या मतदारांक म्हजो रिक्वेस्ट की जें जें कितें तुमकां दिता तें तुमी घेयात आनी मतां मात्र तांकां ज्यांका कोणाक तुमी मारपाचें ठरयल्यार तांकां मारात आनी बरे पक्ष मुखार व्हरपाक हातभार लायात. म्हजें सांगपाचें मुद्दम. कारण ही सुरवात जर काही पक्षांनी केली, सरकारी पक्षांनी, जाल्यार अत्यंत निंदनीय गोश्ट गोंयांत जातली. आमची दिवाळीचो सण, ह्या दिवाळीच्या सणाच्यो सगळ्या गोंयकारांक हांव मना पासून उलोवनीक परबीं दिता. आनी हें वर्स सुख समाधानाचें, समृद्धीचें आनी हो जो महामारी गोंयच्या लोकांचेर, जगांतल्या लोकांचेर आयल्या ती नश्ट जावची ही देवा कडेन प्रार्थना करता. बांदोडे पंचायत वार्षिक मोठ्या प्रमाणांत लक्ष्मी पुजन, गोरवांचो पाडवो, धेंडलो अश्यो गोश्टी आमच्या भाऊसाहेब बांदोडकर मैदानाचेर करता. सरपंच राजेश कवळेकारांत आसा आनी ताचे बरोबर तांची फूल 10 जाणांची ताचे बरोबर आनी उरिल्ले पंच टीम आसा आनी सगळे आमचे जे बाकीचे पंच आसा ते पार्टिसिपेट जाता. कोणीच्या काही कारणां लागून कोविड-19 लागून प्लस माधवराव ढवळीकर ट्रस्ट हांचे तांकां आदार आशिल्ल्या कारणान हें फंक्शन मोठें धमाज्यान गेली कित्येक वर्सां भाऊसाहेब बांदोडकार ग्रावंड जायत बसून आमी करता. आनी नविदाद थंय दवरल्या म्हणजे धेंडलो, पारंपारीक धेंडलो, त्याची मिरवणूक, त्याच बरोबर जे रुचकर फोव आसता 4-5 तरेचे तेय थंय दवरप आनी एक वेगळेपण अशें ह्या कार्यक्रमाचें आसता. आनी सामाजीक आमचे जे गोंयकारांचे कार्यक्रम आसता, आमचो संगीत कार्यक्रम, तो कार्यक्रम आमी थंय दवरता. पूण अंदूच्या काही कारणां लागून, महामारीच्या प्रॉब्लेमा लागून, कोविड-19 प्लस माधवराव ढवळीकर ट्रस्टाचे जे आधारस्तंभ आशिल्ले मोहन ढवळीकर हांचें दुख्खद निधन जाले बद्दल हो कार्यक्रम पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान जातलोच. पूण फक्त पुजा, अर्चा, धेंडलो हो पारंपारीक जे आमचे सण आसा तितलो मर्यादितान हो सगळो आमी साजरो करतले. आनी फोवाचो नैवेद्य आसतले आनी लोकांक निमंत्रण दिनासतना आमी हो कार्यक्रम करपाक वयता. कारण अंदूचो प्रोग्राम आसा तो आमी टायमींग अंदूच्या वर्सा पुरतो कोरोना व्हायरसा लागून आनी ह्या गोश्टीक लागून कर्टेल केला अंदूच्या वर्सा पुरतो. त्या खातीर ताची नोंद सगळ्या लोकांनी घेवची.
त्या शिवाय बांदोडा पंचायतीन एक बरो उपक्रम माधवराव ढवळीकर ट्रस्ट बरोबर आणि तांचे मार्फत केला आणि तो म्हणजे 8,000 पणट्यो अंदू ते येता त्या 12 तारखेक सकाळी 10 वरांचेर त्या पंचायतीन डिस्ट्रिब्युशन करतले. लोकांच्या घरांत प्रत्येकाच्या घरांत प्रकाश वचचो असो भावार्थ दवरून हें सगळें पंचायतीचें काम चल्लां. त्या बद्दल हांव त्या पंचायतीचें अभिनंदन करता आनी अशेंच काम तांणी चालू दवरचें अशें नमूद करता. मिनिस्ट्री ऑफ पंचायत and director of panchayat are complete failed to maintain the panchayats in state of Goa. पयलीं म्हणजे जी तांकां ग्रँट दिवपाची आसता ती ग्रँट तांकां दिवना. नंबर 2 तांकां जो पयशे येता म्हणजे पंप आसता IDCचे आसता. IDC म्हणजे इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे जो इंडस्ट्रियल स्टेट आसा तांचो काही रेव्हेन्यू तांकां मेळटा तो 3 वर्सां काय 4 वर्सां मेळना. हें तो घेवंक शकना. नंबर 2 14th फायनान्साचे पयशे ताणें बाकीच्या कामाक माग म्हटले वापरा म्हटला. कचरो हँडल करता ते पयशे तांकां येना. दुसऱ्यो ग्रँट्स ज्यो येतात ते येना. आनी जेन्ना जेन्ना मंत्र्याक फोन करता तेन्ना तो म्हणटा आपूण दिना म्हणटा फायनान्स दिना. हें बरोबर न्हय. दुसरे वटेन गोवा सरकारान सबंद गोंय हागणमुक्त म्हणून डिक्लेअर केला. एक तर तांणी हो स्टेटमेंट फाटीं घेवचो आनी सबंद गोंयकारां कडेन आनी पंचायती कडेन म्युनिसिपालिटी कडेन चूक मागची. गोंय हागणमुक्त जावना. आनी हेचो प्रत्यय तुमकां तुमी जर सकाळचे विमानार जर हांगा गेले जाल्यार रस्तो जो विमानतळाचेर वता सांकवाळ जेन्ना पावता तेन्ना लायनीन त्या रस्त्याच्या कुशीन कितले लोक बशिल्ले आसता फाटल्यो घेवन तुमकां दिसून येतले ज्यो व्हडा वेगळ्यो. हांव मातसो स्पश्टूच उलयतां कारण कितेंय डिक्लेअर करता आसतना पयलीं सारासार मनशान विचार करपाक जाय. इतलेंच सरप्रायज ना तर जी टॉयलेटां SC, ST, OBC आनी इकॉनॉमिकली बॅकवर्ड क्लास हांकां सँक्शन करपाची ज्यांची नांवां प्रत्येक पंचायतीन घेतल्या त्या पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान ते पयशे भरून घेतल्या प्रत्येक मनशा कडच्यान. ते आज 3 वर्सां तांणी हे टॉयलेट दिवंक शकले ना. आनी वयल्यान फाटल्या मिनिस्टरान क्लेम करता. फॉर एग्जाम्पल प्रश्न पयर मुख्यमंत्री जेन्ना व्हर्च्युअल असेंब्ली पंचायती कडेन केली तेन्ना एकट्यान ताका मडकयच्या पंचान प्रश्न केलो की तुमी अशे अशे पयशे भरून घेतले आमच्या टॉयलेटाचे कित्याक दिवना. आतां तुमचो मंत्री तुमचो आमदार मंत्री आशिल्लो तें काम जावना. ताका मुख्यमंत्र्याक खबर आसपाक जाय पयलीं म्हणजे की टॉयलेट खंय जर बसयतलो जाल्यार मालकी कडच्यान NOC जाय पडटा. हें ताका खबर ना. आमची जी टॉयलेटां उरलीं आमच्या पंचायतींनी बांदपाचें आमचे सरपंच पंच काम करपी लोक मना पसून काम करपी लोक ज्या कडेन NOC मेळूना थंय टॉयलेटी उरल्या. नाजाल्यार आमी जवळ जवळ 100% NOC ना ज्या कडेन ना थंय आमकां 100% टॉयलेट्स आसा. आनी आतां काही भाटकारांनी NOC दिल्ल्या कारणान जवळ जवळ एकेका पंचायती सादारण 100-125 टॉयलेट्स आमकां जाय. हे मुख्यमंत्र्यान सारासार विचार करून त्या दिसा उलोवपाक जाय आशिल्लें. आपलें अशें करून नासलें कारणा शिवाय अशा गोश्टी आसतना मुख्यमंत्र्यान नाका आशिल्ले प्रश्न. हांव मंत्री आशिल्लो हांव ना म्हणटा. हांव आमदार आशिल्लो मंत्री आशिल्लो आनी जर म्हाका तें काम करपाक मेळटा जाल्यार म्हाका आनंदूय जातलो आशिल्लो. कारण म्हाका कोणूय दुसरो पार्टीचो आसलो जाल्यार सुद्दां म्हाका संवय ना ह्यागेल्या आडे ह्यागेल्या आडे करपाची. म्हाका काँग्रेसूय सारकी BJP सारकी MG सारकी आनी इंडिपेंडंटूय सारके कोणाची कामां हांव आडोवपी न्हय. आनी अशा परिस्थितींत जेन्ना मुख्यमंत्री सारके पोस्टार बसून जर ते उलयता आसत जाल्यार हें बरोबर न्हय अशें म्हाका दिसता. ताचो हांव निशेध करता. तिसरी गोश्ट सगळ्याक हागणमुक्त म्हणून तुमी डिक्लेअर केलें जाल्यार ती टॉयलेटां आमी बसून कित्याक करना हो म्हजो प्रश्न आसा. ती बेगिनात बेगीन दिवची
वगीच नाका आशिल्ले स्टेटमेंट काडचे न्हय. इलेक्शन जाता म्हणून 11,000 जॉब्स दिता म्हणटा. पयलीं इलेक्शनां येयलीं म्युनिसिपालिटीची तेन्ना 5,000 जॉब दिता. ताचे पयलीं 1,000 जॉब दिता. सो आतां 11 आनी 5 16 आनी 17,000 जॉब गोंयांत जातले म्हाका दिसना. कारण गोंयची आर्थीक परिस्थिती जी आसा ती अत्यंत बिकट आसा. जे गोंयच्या GST मार्फत येवपाचे तेही लोन घेवन फेडाप म्हणून सांगला. गोंयचो रेव्हेन्यू डेली कमी जायत आसा आनी नाका त्यो गोश्टी मुख्यमंत्री मुखार हे सरकार मुखार व्हरपाक सोदता. फॉर एक्झाम्पल सनबर्न पार्टी, नरकासुराच्यो मिरवणुको हे बंद जावपाचे. हांव तांकां शेडीक सांगता की कोरोनाची 19 हो जो व्हायरस नरकासूर मिरवणूक आणि तुमचे सन्मान दोन्ही बंद करा. कारण विंटर हे चालू जालो, सीझन चालू जालो आणि विंटर सिजनात टेम्परेचर गोज बिलो 25 डिग्री गोंयांत तरी. त्या खातीर सहज कोणाकूय संसर्ग ह्या कोरोनाचो जावंक शकता. त्या खातीर मुख्यमंत्र्याक म्हजी विनंती, हांव डिक्टेट करूंक शकत नाका, विनंती करता की हे दोन जे मोठे हें आसा की मिरवणुको आनी जे फंक्शनां ती बंद करची. तातूंतल्यान जो पयसो मेळटा तो पयसो न्हय, तुमकां तेजे चौपट पयसो मोडचो पडटलो. लोक करून लोकांचें कल्याण जातलें. दुसरी गजाल, जो रस्तो आजूच हांवें आयकला नॅशनल हायवे NH4 वीच स्टार्ट्स फ्रॉम बेळगाम कम्स टू पणजी, हो जो रस्तो आसा ताचें टेंडरींग प्रोसेस चालू आसा. कारण हो रस्तो म्हज्या वेळार आयिल्लो आनी तेन्ना 4 लेन आमी अनमोडच्यान सकयल मोले पर्यंत 4 लेन घेवचो न्हय म्हणून थारायलो. आनी म्हाका दिसता गोवा बॉर्डर पर्यंत 9 मिटराचो रोड केला, वीच इज व्हेरी गुड. तुमी गोवा बॉर्डर टू गोवा, आतां कर्नाटकाचे जे पुलीस हें आसा थंयच्यान गोवा बॉर्डर जवळ जवळ 6 किलोमिटर आसा. आनी ही 6 किलोमिटर रोड इतलो बरो जाला आनी तो 9 मिटर आसा. तसोच रोड तो सकयल देंवपाक आमचे कडेन 9 मिटर रस्तो आसा आनी तातूंतल्यान नुकसान कांय जायना. फक्त जे बारीक बारीक कलवट आसा ते बांदून घेवपाचे, झाडां मारपाची गरज ना. जे रिटेनिंग वॉल्स आसा त्यो बांदून घेवपाच्यो आनी हो लोकांक बरो करून दिवपाचो. 12 मिटर पर्यंत हो रोड कांयच प्रॉब्लेम नासतना आमच्यांनी सकयल पर्यंत करूं येता. आनी मोलेच्यान मागीर येता आसतना तो 4 लेन आमचो करूं येता. तातूंत कांय मोठेशें नुकसान जायना. पूण ही जर विचार विनिमय करून हें काम केलें जाल्यार जो प्रोजेक्ट पास जाला तो प्रोजेक्ट आमकां आमी नाकारूंक शकना. कारण हे पयशे आमकां नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी दिता, म्हणजे MOST, MORTL, आनी तांचे कडच्यान हे पयशे येता. आनी हो संबंद जो प्रोजेक्ट आसा तो हांवें मुखार व्हेल्लो. अनमोडच्यान सकयल पर्यंत फक्त 9 मिटराचो रोड करचो आनी दोनूय सायडीन बरें शोल्डर करून टोटल 12 मिटर रोड इज पॉसिबल. आनी हांगा आमकां एक झाड मारपाक मेळना आनी दुसरें फक्त रिटेनिंग वॉल आनी ज्यो सायड वॉल्स आसा आनी कलवर्ट्स जे आसा ते बांदल्यात. सर, थर्ड प्रोजेक्ट एक आसा 400 kV, ताचे बाबत तुमचे कॉमेंट. 400 kVचे जो प्रोजेक्ट आसा तातूंत भरपूर नुकसान झाडांचें जाता, एनवायरमेंट, आनी तें अभयारण्यान जाता. आनी त्या खातीर डिस्कशन इन द एसेंब्ली हांवें मागिल्लें. म्हाका तेचे आन्सर जाय की कोणी 60,000 झाडां कापता म्हणटा, कोणी 80,000 कापता, कोण म्हणटा 1 लाख, कोण मंत्री म्हणटा 10,000 वयर झाडां कापना. म्हणून त्या खातीर ह्याचेर करेक्ट आमकां आन्सर मेळ्ळे शिवाय त्याचेर हांव कॉमेंट करूंक शकना. तुमकां मंत्रीपद मेळटलें अशी तरी चर्चा चालू आसा सध्या परत.